आज आम्ही सुकुरच्या भागात बाय रेशमा मोरजकर तिच्या वॉर्डान आणि बाकीच्या वॉर्डांनी एक काम नॉन प्लॅन अंडर रेव्हन्यू हेड घेतिल्लें 19,18,000 काम जरी अमाऊंट कमी असलो ते सातत्यान लोकांची जी गरज आशिल्ली ती गरजेची कामां पळोवन आम्ही घेतिल्ली. सो स्मॉलर रोड्स आर्टरी रोड्स जे खंय त्रास जाल्ले जे लोकांक बारीक डेली हाका एक्सिडेंट जाताले निसरून पडटाले त्या एरियेन आमी हे रस्ते घेतिल्ले. 2 वर्सां भितर ती लास्ट इयर कोवीड म्हणून उरलें आनी आतां आमी ह्यो सगळ्यो फायली पयलीं भायर काडून घेतल्यो. असेंब्ली वेळार काडून घेतकच इनॉग्रेशन प्लॅन केलें. इनॉग्रेशन प्लॅन करतकच एक्झिक्युटीव्ह इंजिनियराक सांगलें की एन्श्युअर कर की प्रोटोकॉल इज मेंटेन्ड, कित्याक आमकां डॅव्हलपमेंटाक राजकारण नाका, एवरीबडी इज वेलकम टू जॉयन डॅव्हलपमेंट. ताच्या खातीर बीजेपीचे जे कोण आसात, जे कोण बीजेपीन गेल्या पंचायत जावं बाकीचे, तांकां इनवायट कर आनी एक इनॉग्रेशन हो टायम आमी शेड्यूल केला तांकांय आपय म्हणून. तांणी एखादी तो टायम पळोवन 1 वर पयलीं आज येवन इनॉग्रेशन आपआपल्या भशेन मंडळ म्हूण कोण आयला आनी मंडळ ते हांगा म्हणटा अशें मंडळ आनी बंडळ म्हणून ते मंडळ आयला आनी बंडळ ठोकून गेला. करता आसतना स्वताक खबर तरी आसपाक जाय कित्याक आयल्या ती. ज्या एरियेन ग्रामस्थांनी आपले वाट्यो दिल्यो, ज्या एरियेन वॉर्ड मेंबर भोंवली एनओसी घेवपाक ग्रामस्थांक घेवन, ज्या एरियेन वॉर्ड मेंबर फाटल्यान फॉलोअप केलो त्या एरियेनी ही कामां जावन आयलीं आनी आमी हातून सगळ्यांकूच आपयल्ले. समज काम करून तूं येता जाल्यार इट इज अ डिफरंट थींग. तूं काम करनासतना तुका इनवायट केला ताचे पेक्षा यू वॉन्ट टू क्रिएट पॉलिटिक्स. हांव ह्या मंडळाक एकूच सांगूंक सोदतां की यू आर वेलकम. तुमचे बीजेपीचे कार्य तुमी करात, डॅव्हलपमेंटान पडपाक आमी आसात, डॅव्हलपमेंट करूनय दाखयल्ले आसा आनी लोकांकूय खबर आसा. हे राजकारण करून लोकांक दिशाभूल करच्या पेक्षा तुमी काम करून दाखयात. 2 वर्सां जालीं 6 मेंबर बीजेपीन गेल्या आनी आमी मागल्या की तुमी भुरग्यां कडेन राजकारण करनाका, भुरग्यांक ग्रावंड जाय. तो ग्रावंड तुमी बंद दवरला. आमी मल्टीपर्पज सुकूर ग्रावंड ओपन करूंक सोदता. तुमकां समज करपाक जाय आशिल्लें जाल्यार तुमी तो ग्रावंड ओपन करून दाखोवपाचो, ती फॅसिलिटीज ओपन करून दाखोवपाची. थंय तुमी फॅसिलिटीज बंद करून उडयल्या. आमी बोवाळ मारत आसा इन असेंब्ली आनी आवटसायड असेंब्ली. तें काम अजून पर्यंत जायना आनी तें काम करून तुमी भुरग्यांक हांगा आज आमकां क्रिकेट खेळटले जाल्यार सुकूरच्या एरियेन जागोच ना. सो वी हॅव टू गो. आमचे भुरगे वता खंय, कोलवाळे आमचे भुरगे वता खंय, नाशनळ आनी आमचे ग्राउंड बंद जाल्यार कोणें केलां काम बंद, कोणें केलें काम बंद हें. आनी ही 6 जाण समज डॅव्हलपमेंटाक मेंबर गेल्ले तांचे कडेन कितें जालें ना हें, आनी तें जालें ना जाल्यार आज तुमी येवन मेजा वयले केळें म्हण आसा जाणट्यांची, मेजा वयले केळें आनी फिर्याद जोडटा भलतेच. बीजेपीच्या ह्या मंडळाक आनी कांय असंतुश्ट लोकांक ही संवयच जाल्ली आसा लास इतलेशेच वर्सां करपाक. आमी हाका बळी पडपाचे ना. वी वेलकम देम टू जॉयन अस फॉर ऑल द डॅव्हलपमेंट वर्क दॅट वी आर डुईंग. डॅव्हलपमेंट करता आसतना आमी वयर सकयल केन्नाच पळोवना खंयचो मेंबर आमचो खंयचो मेंबर आमचो न्हय, कित्याक शेवटी सगळे लोक आमचे आनी लोकांक डॅव्हलपमेंट पावप हें धैर्य आमी सगळ्यांनी, जे 5 मेंबर हांगा आसात, जी ZP हांगा आसा, जे ग्रामस्थ आसात, आनी एकूच धरलां की इन्क्लुझीव डॅव्हलपमेंट, जे आमच्या वाड्यांक जाय तशें डॅव्हलपमेंट ते आमी करीत रावतले. तुमी कितलींय नाटकां केलीं जाल्यार इतलेशेच वर्सां करपाक, आमी हाका बळी पडपाचे ना. वी वेलकम देम टू जॉयन अस फॉर ऑल द डॅव्हलपमेंट वर्क दॅट वी आर डुईंग. डॅव्हलपमेंट करता आसतना आमी वयर सकयल केन्नाच पळोवना खंयचो मेंबर आमचो खंयचो मेंबर आमचो न्हय, कित्याक शेवटी सगळे लोक आमचे आनी लोकांक डॅव्हलपमेंट पावप हें धैर्य आमी सगळ्यांनी, जे 5 मेंबर हांगा आसात, जी ZP हांगा आसा, जे ग्रामस्थ आसात, आनी एकूच धरलां की इन्क्लुझीव डॅव्हलपमेंट, जे आमच्या वाड्यांक जाय तशें डॅव्हलपमेंट ते आमी करीत रावतले. तुमी कितलींय नाटकां केलीं की तांकां सद्या दाखोवपाक कांयच ना. किशोरान म्हणलां अशें, सद्या बजेट केम बी 10,000 जॉब्स, सद्या 8,000 लोक 8 वर्सां वयर कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसात, तांकां अजून तुमी रेगुलरायज करपाचे उलयना. तुमी 10,000 हे नवे जुमले काडल्या, 6 महिन्यान इलेक्शनां येतलीं, ताचे पयली कांयच फायनलायज जावचें ना, पूण लोकांक एक दिशाभूल करपाक आनी आशा जागोवपाक की आमी कितें तरी करपाचें आसा म्हणून. हे फटींगपणाचे सगळे लोक पळोवन आसा आयल्ले आसात. आज सद्या आमकां खरी गरज आसा जाल्यार स्ट्रिक्ट प्रोटोकॉल्स आनी आमची स्वताची आरोग्याची काळजी घेवपाक, कित्याक कोवीड इज केसीस आर रायझिंग. जवळ जवळ 400 काल जाल्यो, आज म्हाका दिसता 500 हाडटात जाल्या. सो केसीस ज्यो वाडटा ताजेर लक्ष घालच्या पेक्षा, हें नीच राजकारण करच्या पेक्षा थंय लोकांक पावता तशें काम केलें जाल्यार कार्य कोणाक तरी पावतलें. बारीक मनीस जावं कोणूय जावं तांकां पावतलें. पूण तांकां एक ल्हानशी एडवायस दिता की करता जाल्यार सातत्यान काम करात आनी मागीर हें करात. नाल्यारूय आमी तुमकां इनवायट करताच, तरी तुमकां पयलीं समज येवन अर्द वर 1 वर करपाक जाय जाल्यार ती खंय इनॉग्रेशन करता ती एरिया तरी साफ करून दियात आमकां, तेंय करना तुमी. सो ताच्या खातीर जें कितें चल्लां तें लोक पळयत आसात. पिपल आर स्मार्ट इनफ
कळपाक कोण डेव्हलपमेंट करता कोण ना. हांवें आमच्या लोकांक एकूच सांगलां, हत्ती भशेन चाल दवरा, कुत्रे भुगता ते भुगत रावनी, आमी फातर मारपाची गरज ना. थँक्यू.